उत्पत्ती पोरण्यासोल्ल्याचे पहिले पुस्तक. हेब्रेव भाशेंत हे पुस्तक बेरेशीत म्हणजे आरंभाक म्हणल्या शब्दान सुरू जाता आणि होच शब्द ह्या पुस्तकाक नाव दिवंक वापरला. ग्रेक भाशेंत ताका गेनेसीस म्हण आपयतात. गेनेसीस म्हणल्यार आराम म्हण अर्थ. उत्पत्ती पुस्तक सरकार संवसाराचो, सगळ्या मनशाकुळाचो आनी देवाच्या परजेचो आरंभ आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ह्या पुस्तकांत 2 मुख्य भाग आसात. पुर्विल्ली चरित्रा अध्याय 1-11 आनी इस्रायल परजेच्या पुर्वजांची चरित्रा अध्याय 12-50. उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा ते मुख्य विशय हे: सर्गा संवसाराचे रचप. देवान आपल्याच सारक्याचो करून रचलेलो मनीस भुमी वैकुंठ आनी पयले पाताक बुर्तुगल आनी नोये लागीं सरलो. इस्रायल परजेच्या मूळ पुर्वजांची म्हणजे अब्राहमाची, इजाकाची आनी जाकोबाची कथा आनी 12 कुळयांच्या पुर्वजांची म्हणजे जाकोबाच्या पुतांची कथा. संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभाविशांत उत्पत्ती पुस्तकान सांगलेले विशय आमच्या आधुनीक चिंतपाक ताळ पडनात म्हण दिसोंक पुरो. आनी खरेंच ते ताळ पडनात, पूण हाका कारण आसा. उत्पत्ती पुस्तक विज्ञानाचे दिश्टेन न्हय, बगर भावार्थाचे दिश्टीन बरयल्ले. पुर्विल्ल्या काळाच्या लोकांमध्ये घडोवन आसलेली उलोवपाची आनी बरोवपाची शैली वापरून संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभाविशांत लोकांक आसलेलो भावार्थ त्या काळाचे समजणे प्रमाणे हे पुस्तक उचारता. खंयचे दिश्टीन ते बरयला ते दिश्टीन आमी ते समजून घेवंक प्रयत्न करूंक जाय.